थंय परत एक लँडस्लायड जाल्लेलो आसा आनी इट इज नाव कम टू हाफ ऑफ द रोड आनी परत लोकांक भंय आसा की आनी कोसळूंक शकता. लास्ट टायम इन्स्पेक्शन केले तेजे उपरांत कितें जालें आनी कोणाचो प्रोजेक्ट कितें कारवाई जाली कितें? हो जो प्रोजेक्ट आसा तो आमचो नॅशनल हायवेसान घेतलेलो आसा आनी इट वॉज अ प्रपोजल फ्रॉम MPA कित्याक तेंचे न्यू टर्मिनल येता तेच्या लागून तेंच्यांनी नॅशनल हायवे मिनिस्ट्रीक बरयलेले आनी ऑन देअर रिक्वेस्ट तेंच्यांनी तो रोड करपाक घेतलेलो. बट इनिशियली जेन्ना तो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी घेतलो तेन्ना देन आय केम टू नो अबाउट दीस प्रोजेक्ट हांवें तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलेलें आनी हांवें ते स्टॉप करून दवरलेले. आणि प्रिवियसली इट वॉज दे हॅड गॉट अ परमिशन फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट टू कट अराउंड 550 ट्रीज ओवर देर. बट जेन्ना हांवें थंयसर इन्स्पेक्ट स्टॉप करून दवरले आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत ताका स्वताक थंयसर व्हेलो आनी ताका दाखयलें सर असो असो हो रस्तो आसा हांगा कोणाक प्रॉब्लम ना फक्त ते आमचे न्यू टर्मिनल क्रूज टर्मिनल जाता म्हणून MPA हो रस्तो करपाक सोदता आनी झाडां कट करपाक सोदता म्हणून 550. सो तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां डिपार्टमेंटाक आफोवन तांकां इन्स्ट्रक्शन दिले की झाडां कट करची न्हू म्हणून आनी त्या प्रमाणे तो रोड जो आनी वायडन आसपाचो तो नॅरो करून तो फक्त 38 झाडां कट करपाक दिली आमी ओन्ली 38 झाडां आनी तेज्या प्रमाणे स्वता हांवें थंयसर 3000 इन्स्पेक्शन केलें आनी 38 झाडां थंयसर कट करपाक दिली. तेज्या उपरांत जेन्ना काम स्टार्ट जालें तो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसलेलो तेणें काम थंयसर स्टार्ट करतना हांवें 2-3दां इन्स्पेक्शन करून हायवे ऑथॉरिटीसांक सांगलेलें की हो जें काम आसा तें खूब स्लो आसा आनी हो बरोबर करना. ही इज नॉट अ प्रॉपर कॉन्ट्रॅक्टर आनी तेजें काम स्टॉप करून दवरलेलें कित्याक तो काम करना ऑलमोस्ट 6 months काम स्टॉप दवरलें. मागीर तेजे उपरांत PWD वांगडा मिटींग जावन मिनिस्टरा वांगडा मिटींग जावन तेजें काम स्टार्ट केलें आनी तेणें एश्युरन्स घेतलेलें कित्याक आपूण पावसा पयलीं हें कंप्लीट करतलो म्हणून. बट तो कंप्लीट करपाक शकना. आयज थंयसर लँडस्लायड जाल्लेली आसा आमी पळयला. काल हांव स्वता PWD मिनिस्टराक व्हरोन ते स्वता दाखयलेले आसा. तेणें आपल्यान स्वता इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा. आयज तेणें मिटींग आपयलेली आसा PWDची रिगार्डींग दीस लँडस्लायड हेजेर. आयज मंडे आयज तेणें दनपारां मिटींग आपयलेली आसा आनी म्हाका दिसता हेजेर रायट डिसिजन जातलें कित्याक म्हाका सारकेंच खबर आसा ते आनी तेन्ना आमी इन्स्पेक्शन करून फ्रायडे थर्सडे इन्स्पेक्शन केलें. काल संडे तेजे लँडस्लायड जाली थोडो पार्ट. आतां अजुनूय थंयसर डेंजर आसा कित्याक आनिकूय लँडस्लायड जावपाचे चान्सीस आसा. सो बेगीनच्या बेगीन त्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम करूंक जाय. तो कॉन्ट्रॅक्टर बरो ना हे ना म्हणून एक्सक्युजीस दिता. तेजेर FIRूय जाल्लेली आसा पुलीस स्टेशनाचेर. कलेक्टरान तेजेर ऑर्डरूय पास केलेली आसा. कलेक्टर तेन्ना लँडस्लायड जाल्ल्यान स्वता येयलेली. सो तेंच्यांनी ते सगळ्यांनी पयलें आसा आनी म्हाका दिसता एप्रोप्रिएट एक्शन प्लॅन आमी करपाचो तयारी आसा कित्याक म्हाकावूय इतलो भंय आसा आनी लोकांच्या जिवनाच्या बाबतींनी म्हाका खबर आसा कितें ते लोकांक त्रास जावंक शकता. फाल्यां ते सगळे सकयल येयल्यार आख्खो रस्तो बंद जावंक शकता. आमी हरभर आनी आमचे सड्या वयले लोकांक डिस्कनेक्ट जावंक शकता. सो ते जावचें ना म्हणून जे प्रॉपर स्टेप्स जे घेवंक जाय ते हांव घेवपाचो पूर्ण प्रयत्न करता आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा गव्हर्मेंटाचेर बेगीनच्या बेगीन हें काम जाग्यार घालतलें म्हणून.